मोगाळ बहिणी भावानो, पवित्र कुर्साच्या जैताची परब आज आम्ही संभ्रमता. तर आयचो नियाळ या पवित्र कुर्सावयर जावं दी. भावार्थाचे देणे आमकां सुमेस्तांक मेळ्ळा, पूण थोडी कुटुंबां, थोडे व्यक्ती हे भावार्थाचे देणे प्रदर्शित करची रीस पळयत आसतना जायते बरें भोगता. आमचो भावार्थ भौशा वाडटा असलो एक वैयक्तीक अनुभव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. थोड्या वर्सां आदीं एका मरणाक हांव पावल्लो. केरळाच्या ट्रिच्चूर गांवच्या भितर एका हळ्ळेंत त्या कुटुंबाक बरें हांव वळखतालो. तांची सैरी मैसूर आसली आनी हांव जायतीं वर्सां मैसूर आसल्यान त्या कुटुंबाक हांव बरें वळखतालो. ताचे उपरांत कुवेटाक बऱ्यो रेतीरो दिवंक हांव गेल्लो. थंयसर परत ह्या कुटुंबाची आनीक इल्ली गूंड म्हाका वळख जाली. देवान कांय उणें तांकां करूं नाशिल्लें. बरें कुवेटांत बिजनस आशिल्लें. पतीन बऱ्या एका हॉस्पिटलांत नर्साचें काम करताली. एकच पूत तांकां. हो पूत मेडिकलाक जॉयन जाता. बेंगलोरच्या सेंट जॉन्साक जॉयन जाता. वय ताच्या उपरांत जायतीं वर्सां पश्चात जाल्लीं. एक दीस म्हाका खबर आयली, हो मनीस त्या घरचो वडील राती न्हिदोंक गेल्लो, सकाळीं उठलो ना म्हणून. मॅसिव्ह हार्ट अटॅक जावन तो थरलो. हे जाल्या उपरांत ती स्त्री आनी हांवें कुवेटान रावची गरज ना. म्हजो पूत कशेंय गांवांत ता सांगलो न्हू. सगळें बिजनस तिच्या गांवाच्या धाकट्या भावाक दिवन ट्रिच्चरांत येवन ती रावली. तिचो एकलोच पूत, तिचो संसार MBBSच्या 4थ्या वर्सा आशिल्लो. सकाळीं आवयक फोन करता आनी म्हणटा, मामी हांवें ट्रेन बूक केलां, सांजेर हांव घरा येता, फाल्यां सकाळीं पावता. पूण तो ताच्या उपरांत तो आनी ताचो फ्रेंड मोन बदलितात. मोटर बायकार बुलेटार दोगी जण केरळाक वय प्रयाण सुरू करतात. आनी अगात कितें म्हळ्यार एक्सिडेंट जावन तो चेरको त्या जाग्यार मरता. दोन दिसां उपरांत मरणाक हांव त्या घरा गेल्लो. 2 वर्सां आदीं घोव आनी 2 वर्सां उपरांत पोतू. सगळो संवसारच नासले बरी. कितें सपनां तिणें बांदून हाडली, कसलें जिवितांत हांव करतलें म्हणून चिंतून आसली. घोव सरल्या उपरांत तिची सगळीं स्वप्नां त्या पुताचेर तिणें बांदून दवरली. ही सगळीं स्वप्नां कोसळटात. ही सगळीं स्वप्नां नपय जातात. मरणाच्या दिसा सकाळीं हांव पावल्लो, सीदा घरा गेलो. विचित्र कितें गे म्हळ्यार म्हाका पळोवन ती भायर आयली. म्हाका धन इल्ली रडली. पूण एक विशेष खालें गे म्हळ्यार ती चड कंगाल जावन आसली. अशें पासून हांव उलयतालो, तिचे कडेन उलयलो हांवें. आनी उलयतना म्हाका कळ्ळें की केन्ना तिका पुताच्या मरणाची खबर मेळ्ळी
तिच्या घराच्या लक्षांत असली ती हिरगज ती कशी जावता पवित्र सक्रमेंता मुखार ती सर पडटा आणि जेजूक हें सावल ती विचारता सुम्या म्हाका अशें कित्याक तुवें केलें म्हजो संवसार कित्याक तुवें नाश केलोय म्हज्या पांयां आडयेंत आशिल्ली ही एक धर्ण म्हजो पोतू ती कित्याक तुवें खांडवेलें जायतो वेळ ती रडटा पूण तिका जाप मेळोना पूण थोड्या वेळा उपरांत एका तराचें समाधान एका तराचें मोतीक उजवाड आणि एक संगत ती म्हाका म्हणाली तुज्या मोतीक अशें आयलें गी तुजो घोव वाटेर तुका मेळिल्लो तुज्या पुताक हांवें तुका देणें जावन दिल्लें पूण तुजें जिवीत रावना जावं मुखार वचूं ती उरता तिचे मिसांव ती समजता आणि ह्या दैरान ह्या भावार्थान जेजू म्हजे सांगता आसा म्हणल्यार प्रत्येका भरवशान वय ती फाटी घरा येता देखून ती सर रडोवना देखून ती सर कंगाल जावना मोगाच्या बहिणी भावांनो हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत कष्ट येतात अनवरां येतात मरणां येतात आमची स्वप्नां सगळी नाश जावन चलतात ह्या संवसाराचे नियम हे आनी केदळ अशें जाता आमकां बेजार जाता आमचो तो संवसार नाश जाल्ले बरी आमकां भोगता संपें पूण क्रिस्तांवाचें जिवीत वेगळ्याच रितीचें भोवशा हांगा मोरीमायेंत आमकां एकमेव फांगत ह्या दिसांनी मोरयेच्यो सालवी आमी नियाळ आसाव आनी आज सकाळी आमी नियाळली ती एक सोबीत सालवी मोरी कुर्साच्या मुळांत उबी आसा जेजू कुर्सार मरतना तिचोय संवसार नाश जालो सगळ्यां जिवीतच देसवाड जाल्ले बरी मोगलें जावंक पुरो तिका पूण ती कसलोन पडली ना कुर्सा मुळांत ती उबी रावता आनी पवित्र पुस्तकाच्या भाशेन कुर्सा मुखार उबें रावचें म्हळ्यार कुर्साच्या कश्टांत वांटेली जावचें कुर्साक वेग मारची आनी कुर्साचें जिवीतच आमचें घडचें पवित्र कुर्साच्या जैताची परब आज आमी करता आसतना तीन विशेष शिकवण्यो हो पवित्र कुडीस म्हाका आनी तुका दिवंक आशेता पयलें केदे व्हरते कश्ट तुज्या जिवितांत येवंक पुरो केदे व्हडले कुडीसी तुज्या जिवितांत येवंक पुरो पूण हे कश्ट ही अनवरां तुझे जिवीत नाश करूंक शकची नात कित्याक ह्या कश्टां फाटल्यान एक जैत आसा काळोखा फाटल्यान एक उजवाड आसा आनी मोरी ही समजली देखून ते उबी रावली आनी त्या घडये जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणा उपरांत वय थंयसर उदेलें नवें जिवीत इगर्ज मातेचें तुज्या आनी म्हज्या दैवीक जननाचें आनी त्या दीस त्या समोरयेन म्हाका आनी तुका नवो जल्म दिलो नवें जिवीत दिलें इगर्ज मातेच्या उगमान पवित्र आत्म्याच्या त्या येवकारान म्हजें आनी तुजें जिवीत दैवीक केलें हर एका कश्टा फाटल्यान जैत आसा कुडीस आमकां सांगता कित्याक ह्या कुर्सा फाटल्यान ह्या कुर्सा वयर जेजूच उमखोळटा देवूच उमखोळटा तर दुसरे मिसांव म्हाका आनी तुका ह्या कुर्सा मुखांतर
न्ही आमी केवळ कुरीस पळयता त्या कुर्सा पटल्यान देवाची अगणित सकत, देवाचो अगणित मोग आणि प्रत्येक जावन देवाची अगणित दयाळाय आमी पळयता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो, कोणेच नाश जावं नजो म्हणून, बगार नवें जिवीत आमकां मेळा जाय म्हणून. देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडलो आमची जडटी करच्याक न्ही, आमची नीत करच्याक न्ही, आमकां साल्वासांव दिवच्याक. तर देवाचो मोग, देवाची दया, देवाची काकूट या संवसारांच्या सर सक्तेच्यागी अपार. देखून भोवशा भगवंत पावलो म्हणटा, जुदेवांक लज, जंतिलांक नालिसाय, पूण आमकां कोण ह्या कुर्साक वेंग मारता आमच्या साल्वासावाचे हे हातेर. देखून आमच्या जिवितांत कस येता आसतना, आमच्या जिवितांत अनवर येता आसतना आमकां एकच वाट, आमच्या कुर्साक वेंग मारची. आणि जर तर आमकां गरज आसा वय थंयच धांवन येवचें आणि त्या सोम्याच्या कुर्साक आमी वेंग मारची आणि सांगचे, सोम्या मुझे कस असो म्हाका कस जातात, तूं मुझे सांगाता ये, तूं म्हाका सोसूंक मोग कर. कुर्सार म्हजे आनी तुजे खातीर मेल्लो जेजू आमकां कुमोग करतलोच. पूण हाच्या व्हडल्या मोगाच्यान तिसरें व्हडली शिकवण कोरीच आसा, एक बायलो रूपकार तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाचो. म्हाका आनी तुका कुरीस नालिसाय न्ही, म्हाका आनी तुका कुरीस लज न्ही, म्हाका आनी तुका कुरीस जाय एक बळदीक हातेर आमच्याच व्यक्तित्वाचें, आमचीच आयडेंटिटी जावन आसा जंय आमचो कुरीस. कित्याक हो कुरीस आसा चड बळादीक. जुदेवांच्या काळार, जेजूच्या काळार संवसारी वडपण मात्र एक व्हडलो पावर हाऊस आसले बरी, राय एक पावर हाऊस. आणि ह्या पावर हाऊसाक पयले क्रिस्तांव कुरीस दाखयताले आनी म्हणटाले, तुज्या त्या पावरा मुखार, आनी हांगा पळय हो पावर, ह्या पावराक त्या पावराच्या की चड बळ आसा. आणि आज भोवच्या आमच्या ह्या संवसाराक आमी दाखोवंक जाय आसलो तसो कुरीस. ह्या संवसाराच्या फामादपणाक वयर, ह्या संवसाराच्या ग्रेस्तकाय आनी वडपणा वयर, ह्या संवसाराच्या अहम भावा आनीक स्वार्था वयर कुरीस जाय एक निशाणी म्हज्या आनी तुज्या जिविताची. न्ही केवळ एक कुर्साची निशाणी, म्हजें जिवीत जाय कुर्साची निशाणी. आणि केन्ना कुर्सा म्हजें जिवीत जाता ह्या कुर्साची निशाणी आमी जाता बळ, आमी जाता एक तद्विरुद्धपण ह्या संवसाराच्या नियमांक. आणि ही जावन आसा वाट मोगाची, दैवीक मोगाची, आमच्या साल्वासावाची आमीच देवा सांगाता रुपीत करची. तर पवित्र कुर्साचें जैत आज आमचें जावन दी म्हण मागोवया. त्या कुर्साक आमी वेंगोवया, कुर्साच्या सांगाता आमी जियेवया, कुर्साक चिटकोन रावून कुर्साचेंच जिवीत म्हजें आनी तुजें करया. कुर्साचो मोग आमी जावया. आमेन.